शिक्षक आणि म्हजे इश्ट आनी इश्टिण्यो आज हांव तुमकां एक सत्य कथा दवरपाक सोदता म्हजे कथेचें नांव आसा कश्टाचें फळ. तो मोठवच तरतरीत क्लासीन तो सगळ्यात हुशार पण भौतिकशास्त्र व गणितांतले प्रश्न कोणें ताका विचारले काय माप तेजे दोळे लिपताले. विज्ञानाचें सिद्धांत जाणून घेवपाची ताची तांक उजवाड जड आशिल्ली. तुवें करी पूण शिकिल्ले बुडो. तो बापूय हायस्कूल शिक्षक आनी इंग्लीश साहित्याचो उत्सूक वाचक. तो वर्गांतले बगेवूय नाशिल्लो. खंय तरी इंजिनियरींग कॉलेजात प्रवेश मेळपाक सोदतालो. हुशार आशिल्लो. इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी म्हळ्यार IIT शिकूंक सोदतालो. त्या परीक्षे खातीर मी अर्ज केलो पूण ताका मार्गदर्शन करपी कोण आशिल्लो. म्हाका पुस्तकां आशिल्ली. मैसूर शाळेंतले चामुंडेश्वरीच्या कुशीक एका फातराच्या मंडपांतले जावे हे सगळे उमेदवार बशिल्ले. प्रश्नपत्रिका सोडपाक तेन्ना ह्या सगळ्यांक खूब यत्न करचे पडले. हो ते प्रश्न कायमूच उडयतालो. एकलोच एका झाडा पोंदा बसून IITचे सगळे पळयतालो. त्या भुरग्याची हिंदी मिडियम ते अजुनूय आसा. तेन्ना तो 16 वर्सांचो. परीक्षे दीस आयलो. तो बेंगलोर आयलो, सरीक रावलो आनी परीक्षेक बसलो. परीक्षे सांग जाली पूण कोणें ताका विचारलें तो ओके इतलेंच म्हणटालो. कांय दिसा भितर IITचो निकाल लागलो. तो वयले सायडीक पास जालो. खंयचे भुरग्याक तितली खोशयेची गजाल. तो निकाल पत्र घेवन घरा आयलो. बापाय लगीत गेलो. बापूय तेन्ना पेपर वाचतालो. अण्णा अण्णा पास जालो. बरें जालें तुका. अण्णा म्हाका IIT वचपाक जाय. बापायन वाचून थांबयली. आपल्या पोते कडेन पयली म्हणे तूं हुशार. तूं आमची आर्थीक परिस्थिती जाणा. म्हाका तुजो IITचो खर्च शक्य ना. हांवें पगार मनीस. तूं मजुरच ना त्या तुका फुडें शिक. खंयच्या बापायक आपल्या चल्यान नांव म्हळ्यार व्हड करी. पण परिस्थिती अशी आशिल्ली. घरांत जोडपी एकलो आशिल्लो. तेन्ना तो इंग्लंड जालो. सपनेत गोबर जालो. चिकाळीस दुकान भरलें. तेणी जाप केली ना. दिसभुलेपण तो कोणा कडेन नाशिल्लो. चिकाळीस जखमी जाल्ले पूण तेचो कोणाचेर राग नाशिल्लो. 1962 जुनांत मैसूरांत घडली ही गजाल. IITक सगळीं भुरगीं शिकून व्हड जातात पूण व्हडा कश्टान आपली सीट बदलप जे संस्थेची न्हय ते आपल्या हातीन आसता. बऱ्यांतलो बरो इश्ट तूं आनी दुश्मन तूंच. आपली संपत्ती दुसरे खातीर वापरली. कादीश मार्गान आनी आचार आवळून संपत्ती मेळपाक येता हे एका शाळा मास्तर चल्यान दाखवून दिलें. तो भारताचो सफेद इंडस्ट्रीचो मार्ग जालो. बुद्धिमत्तेची शक्त आनी निर्मितीची प्रेरणा जे घोष वाक्य सुरू कोण न्हय. इन्फोसिस कंपनीचो संस्थापक नारायण